आज खंय तरी आमी इलेक्शनाक 4-5 दिसूच उरल्या. सो जेन्ना आयज हे 2 दिसाक जेन्ना आमी फिरले, पयलीं आमकां दिसतालें कितें जे सोशल एक्टिविस्ट, जे सिवील सोसायटीचे लोक जे पळय तडफडटाले, हे गोंय खंय तरी एक धोक्यान येयलां, खंय तरी आमी गोंयकार तळमळटा, ताका आमीच नासता काय कितें अशें आमकां दिसतालें. पण जे पद्दतीन आयज आमचे कडेन एक फीडबॅक मेळ्ळो आमकां, लोक प्रत्येक कडेन गेल्या उपरांत एकूच तळमळ आसा लोकांचे, जे आमच्या मनान आहा तेच विचार आयज खंय तरी आमच्या पर्यंत पावले आनी लोकांचो एकूच सूर आसा. आयज आमी प्रत्येक जाण हे मतदानाक एक राजकारण म्हणून न्हू, पूण एक आमची क्रांती म्हणून आमी घडयतले आनी हे जे गोंय संकटान येयलां ते खंय तरी आयज मुक्त करतले हे विशयाचेर ठाम आसलो. आमी प्रत्येक जाण आयज 2 दिसांक इतले पिंजरून काडले. जे आमचे फ्रेंड सर्कल आहा, जे आमचे गोंयचे आमी जेंच्या बरोबर पयलीं काम केलें, जे लोक आमी हांसोन खेळोन पयलीं आसताले, त्याच बरोबर आयज आमी मागता जे लोक भायले, जे लोक आमी पयले भायले म्हणना तांकां, कित्याक आमी जेन्ना इल्लेशे आसले, हांव रावता आसतना पणजे गांवांत जेन्ना रावतालो कारंदले, तेन्ना आमचे कडेन ते भायले आंध्राचे म्हणून जे केरळाचे जे लोक आसले आमचे बरोबर शिकताले इल्ले तांकां आमी भायले म्हणूंक शकना आयज. ते पासून आयज गोंयकारूच, कित्याक तेणी आयज गोंय आमचें हें सुंदर गोंयान जें वास्तव केलें सुशेगाद म्हणून, जी भायर ते एक वायट हें आसा म्हणून आयज गोंयान येवन वास्तव करून आसले जाल्यार सुशेगाद जगताले. पूण हें गोंय आयज खंय तरी तेच दिशेन वचोंक लागलां. आयज खंय तरी सगळ्यांक फुगासांव जाला. त्या लोकांनी बसून भायले म्हणून आसा गोंयकार म्हणून सजमोन आयज गोंयकाराच्या खानाक खान लात लावन ते मुस्लीम म्हणू नाका, ते एसटी समाज म्हणू नाका, ते क्रिश्चन म्हणू नाका, प्रत्येक समाज आयज आमच्या बरोबर उबो रावपाची गरज आसा आनी ते रावतले हेजी खात्री आयज आमकां पटलेली आहा. कित्याक आयज आमी फिरता आसतना सकाळीं भायर सरलेले आमी, काल सकाळीं भायर सरलेले, आयज पर आमी एक आमचो नियाळ आसा, आमच्या लोकां पर्यंत पावले आमी आनी एक तळमळ लोकांच्या मनान आमी पळयल्या. लोक भायर दिसता तशें ना, खंय तरी लोकांच्या भितर एक भंय आसा. पयलींचे भशेन फ्रिडम ना, जशें आमी गोंयान पयले पळय वागताले, आमी बिंदास भायर सरताले पयलीं, आमी वोटिंगेक वचून बिंदास तेज्या फाटल्यान भोंवताले. पूण तो आयज हें फ्रिडम ना लोकांक. लोक खंय तरी भिल्लो आसा, पूण भितरल्या भितर लोकांक दिसता आयज खंय तरी आमची म्हारगाय, खंयचे तरी आमचे फुडले येणारे जनरेशन, खंय तरी क्लायमेट, सगळे विशय जे आसा ते खंय काबार जाल्ले आसा. जे गोंय आमचे पयले आसले ते आयज ना. ते गोंय आमी परतें हाडटले ही आयज विश्वास आमकां कित्याक पटोंक लागला, कित्याक आयज प्रत्येक मनीस हे विचार आमचे प्रत्येक कडेन पावल्ले आसा. आमी हे कडेन आयज तनोज बाब जो आयज 2 वर्सां मायज जाली आमी पळयता, आयज गोंया खातीर खूब काम करता. आमी दिसतालें पयलीं आमी आयज भोमकार जे त्रासान पडला, आमकां दिसतालें दूख आमचेच आसा काय कितें, अत्याचार आमचेरूच चलता काय कितें. ना, प्रत्येक मनशाचे आयज मनाक पटोंक लागला गोंय खंय तरी त्रासान पडला, गोंय खंय तरी फुगार जाता. हे फुगासांव आयज आमी पळयला लोकां कडेन, ते प्रगट केलां आमच्या मदीं आनी प्रत्येकान आमकां एकूच उतर सांगलां, आयज आमी मतदान करतले ते गोंया खातीर करतले. तो कॅन्डिडेट मागीर कोणी जायना, आमी कॅन्डिडेटाक पळोवचे ना, पार्टेक पळोवचे ना, पूण मतदान जें जातलें हें गोंया खातीर जातलें हेजी म्हाका खात्री आसा. आनी देवानूय आमकां साथ दिवपाची हें आसा, कित्याक खंय तरी आनी खंयचें मॅनिप्युलेशन जायना जाल्यार पुरो, पूण गोंय आयज खंय तरी चेंजीस जावपाक जाय हे वाटेर चल्लेलें आसा. हें आमकां ठामपणे आयज कळोन चुकलेलें आसा. त्या खातीर आयज मुद्दम तनोज बाब आनी हांव आयज तुमच्या समोर येयल्ले आसा. आयज लोकांनी विचार करपाचो आसा. हांव मुस्लीम बांदव, आमी आयज तांकां दुसरें मानिना. आमी जे फाटल्या काळान जे एकामेका कडेन बऱ्या भशेन एक भाव कशे एकामेका कडेन वागताले, ते खंय तरी दुशीत जाल्लें आसा. हें तें खंय तरी आयज पयस दवरून सकाळीं म्हाजी गाठ भेट मुस्लीम भावां कडेनूय जाली, तेन्ना तेंचेय विचार हेच आसा. खंय तरी आमी ते भाईचार आमचो जो आसलो पयलो, आमी हांसोन खेळोन प्रत्येक जाण जे सूख आमच्या घरान आसलें तें सूख आयज ना जालां. खंय तरी प्रत्येक मनीस टेन्शनान काबार जाला. हे म्हारगायेन विचार करून करून डायबिटीस म्हण आनी कितें म्हण प्रेशर वाडटा, डायबिटीज हे कित्या वयल्यान खंय तरी एक ताण आसा, म्हारगायेचो ताण, येणारी म्हारगाय आनी आपूण त्या भुरग्यांक फुडें कसो हें करतलो. आनी अशेंच जर दीस उरले आनी हें अशेंच जर चल्लें जाल्यार येणारें जनरेशन आपलें कितें करतलें हे चिंतेन आयज बारीक मनीस जो जाणटे आसा ते विचारान पडलेले आसा. आनी तेंचो विचार इतलो हें जाल्लो आसा, तितून तेणी तकली उडयल्ली आसा. तितूंतल्यान तर मुक्त जातले जाल्यार प्रत्येक समाज, तो मुस्लीम जावं, तो भंडारी जावं, तो मराठा जावं, ते क्रिश्चन जावं, तो भायलो जावं, जो हांगा वास्तव करून आसा, तेणी सगळ्यांनी आयज एकामेकाच्या हातीक हात घालून गोंय वाचोवपा खातीर
भायर सरपाचें आसा आनी आपले मतदान हे हांव मागता कमीत कमी 90-95% तरी मतदान हे अवश्य जातले। आनी आमी आयज प्रथम ह्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक गोंयकाराक सांगूं सोदता, आयज जर हे गोंय वाचयतले जाल्यार प्रत्येकान आज मतदानाक भायर सरपाची गरज आसा। हे मतदान आसा ते आमच्या जिवनाचो मरणाचो प्रश्न आसा। आयज जर आमी गोंयान फुडें बरें जगतले जाल्यार आयज प्रत्येकान मतदान करपाची। ते मागीर फुडलो विचार वेगळो आसा, पूण मतदान हे 95% तरी 90% तरी जावपाक जाय गोंयान। आमी हात जोडून विनंती करता गोंयकारां आयज सगळे एकामेकाच्या हातीक हात घालून जर आमी विचार केलो जाल्यारूच हें गोंय आमच्या हातीन मेळटलें। नमस्कार, तनुज अडवलपालकर। आज म्हज्या बरोबर भोमाचे बाब संजय नायक आज म्हज्या बरोबर आसा आनी आज आमचो एकमेव ध्यास, एकमेव विशय तो म्हळ्यार कितें गोंय आनी गोंयकारपण। आनी ताज्या बरोबर आमचो भारत देश आज जर आमकां सांबाळून दवरपाक जाय, लोकांनो आमचे कडेन सर्वोत्तम ताकद कितें आसा जाल्यार तो आज आमचो मतदान म्हणून आसा। आज मतदान जर आमी चिंतून वेवस्थीत जर केलें आनी विचारपूर्वक केलें की गोवा गोंयकारपण सांबाळपाक जाय आनी भारत देश सांबाळपाक जाय, आमचे फुडले येणारे जनरेशन तांकां हो देश सांबाळून दवरपाक जावो, हो गोवा सांबाळून दवरपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन विचार करपाची गरज आसा आनी त्या